आयज आमी हांगा शेताची नडणी करपाक आयल्यात। आयज आमकां खूब बरो अणभव हांगा अणभवपाक मेळ्ळो। आयज आमकां कळ्ळें की एक शेतकऱ्याक कितले त्रास करचे पडटा शेत रोवपा खातीर। खुबशे लोक जेवण आपले अशेंच उडोवून वयतात आनी आमकां तें अशें करून फावना। आमकां आयज कळ्ळें की कितलो त्रास करचो पडटा हें सगळें आमकां जेवण बी मेळपा खातीर आनी आमी जेवण अशेंच उडोवन वचपाक शकना। सायमन सराक देव बरो करूं, तेणें आमकां हांगा हाडलें आनी आमकां खूब बरो अणभव हांगा अणभवपाक आयज मेळ्ळो। पावस लेगीत मातसो पडलो, आमच्या भुरग्यांनी खूब उमेदीन हांगा काम केलें आनी सगळ्यांक मजा आयली। जुलय म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांगासरच येवन आमी 50 विद्यार्थ्यांक हाडिल्ले आनी हांगासर हें शेत आमी रोयल्लें। आयज 20 ऑगस्ट आमी दुसऱ्या भुरग्यांक हाडिल्ले आसात ही नडणी काडपाक। नडणी काडप कितलें गरजेचें हें विद्यार्थ्यांक कळपाक जाय। आमी ज्या तरेन आंबो जो आसा, आंब्याक बेनूल जाता आनी बेनूल समज काडली ना जाल्यार ताची पीक खूब कमी जाता हें सगळ्यांक खबर आसा। सो म्हणटकीच आमी बेनूल काडटात कारण आमकां आंबे चड मेळपाक जाय। त्याच तरेन हांगासर ही नडणी समज आमी काडली जाल्यार ताची पीक चड जाता। सो आयज आमी विद्यार्थ्यांक एक संदेश दिवपाक सोदतात। जेन्ना हें आमी शेत रोयतात, ताका सारें घालतात आनी ही नडणी जी आसा तें ताचें शोशण करता, तें ओडून घेता। म्हणटकीच तें काडलें जाल्यारच पीक जेन्ना बरी जाता। त्याच तरेन आमचे विद्यार्थी जे आसात ते शिकता आसतना आयुश्यान समज यशस्वी जावपाक जाय जाल्यार वायट संगत ही नडणी ती तांच्यांनी सोडपाक जाय आनी बरो मार्ग आपणावपाक जाय। तेन्नाच ती यशस्वी जातलीं, ती जिवनान फळादीक जातलीं। तशेंच आमचे ही सगळे आमच्या आख्या गोंयभर जी शेतां पाड आसात ती अशींच रोवची आनी अशेंच आमची स्कुला भुरग्यांची मदत घेवची आनी तांकां कशे भाशेन करपाक शिकोवचें, कसलीं खंयची पानां। तशेंच आमचे गोवोरमेंट आमचो खूब मदत करता। जी शेतां पाड आसा ती रोवपाक खूब संदी आहा, खूब सबसिडी आहा, ती आमच्या गोवोरमेंटा कडच्यान घेवची। हाका लागून हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक, आमच्या सगळ्या गोंयच्या गोंयकारांक मागतां ही संदी घेवची आनी मुखावयल्या वर्सांनी खंयचीच पाड शेतां दवरची न्ही आनी पिकावळ करची आनी आमकां भायलें जी तांदूळ येता जावं कशी पिकावळ येता ती आमी घेवचे ना जावचे। आमी गोंय आमची उत्पन्न करून आमी आमच्या गोंय आपल्या घरांनी आमची एक दवरची म्हणून हांव मागतां। Like, subscribe and get notified.